रस्त्यार पळयला तुम्ही कशे लोखंड हे पडले गाडी टर्न मारताना खंयच्या तरी एका रिक्षावर फुड्यानूच आसा ताका व्यवस्थित न बांधल्या कारणान अशें हे पडप आतां बरें आसा हे रस्त्यार पडोवप वचोंक ना आनी रस्त्यार समज हे गेल्ले जाल्यार गाडयो येता येता ते तुमकां खबर आसा हायवे रोडार लोक स्पिडीन वयत्या कारणान आज कितल्या तरी लोकांची हानी जावपाक शकताले। हे ड्रायव्हराक खरें म्हणून जालें न्ही सगळे लायसन बिसनाचे बंद करपाचे तेंच्या असले लोखंड व्हरतात हे सारखे बांदिनासतना परत हे लोकांक काम करता पळया तुमी आनी वयल्यान जेत उलयता तो आतां पुलिसां कडेन बी कित्याक बांदून एक तो कोण टर्न मारता जाल्यार तुमकां खबर आसा बायपास जेन्ना आसता कोणी हेवटेनसून तेवटेन वचोंक शकता तो वयतालो जाल्यार हेणे सडनली ब्रेक मारून हे इतले सगळे आणले हे जर आज तशें पडलेले जावं अशें पडलेले तुमी पळया कितले लोकांक त्रास जातलो आसलो आनी कितले लोक आज तुमकां सांगता मरतले आसले एक्सिडेंट जातले आसले गाडयेची आनी लोकांची आनी एक व्हडली दुर्घटना जातली आसलेली। हांकां खरें म्हणजे अशें कोण लोखंड बिखंड बांदून व्हरता तेंच्यांनी तांबडो कपडो बांदपाक जाय स्लो वचपाक जाय ते सगळे वचताना हायवे रोड म्हणटा आनी स्पिडीन वयता पळया तुमी हे जाता आतां पुलीस येयल्ले आसा हांगासर आनी हे सगळें काम चालू लोकांनी असल्या लोखंड जावं वारांव कितें वयता ते व्हरता तेंच्या फाटल्यान रावचें न्हू आनी रावता जाल्यार तेंच्यांनी व्यवस्थित तांबडो कपडो बिपडो बांदला काय ना लायट तेंच्यांनी दोरयेनी बांदला बी काय ना ते सगळे पळोवपाचे आनी आपली स्वताची काळजी घेवप चड गरजेचें आसा। आज हायवे रोड आसल्या कारणाने लोक फास्ट वयता पण पळयना फुडली गाडी कितें आसा आनी फाटल्यान कोण आसा सायडीनसून कोण वयता सायड लायट कोण मारिना स्पिडीन वयता आनी ही सगळी हानी जाता। आज देवाचे व्हडले उपकार आमकां गोंयच्या साहेबाचे जावं आमच्या अमरेश्वराचे जावं बोडगेश्वराचे सगळ्यांचे आमकां व्हडले उपकार की जेणे करून हानी जावपाची आमकां टाळिल्ली आसा। देव बरें करूं।